सुरुवातीक गीत गाऊया A7 पेज नंबर 4. देवाच्या दोंगराचो दोया ताच्या मंदिराचो दोया देवाच्या दोंगराचो दोया ताच्या मंदिराचो दोया Sole sporato Sotto graporo Sole sporato Soglia porosun zborte Deva cielo razzo Dacia mirazzo Deva cielo razzo Dacia mirazzo सगळ्यांक तुमकां भाग्यवंत अंतोनीच्या नांवान आयचो दीस बरो मागता. आमकां एमीस भेटयतना मागुया ग्रासा आनी फ्रांको फर्नांदेश हे खातीर मागतना रायजा डी क्रूज ताचो बर्थडे आयज ह्या तरणाट्या खातीर मागुया. तशेंच वालांको डायस हो एक भुरगो ताचोय बर्थडे. तशेंच ड्वेन आनी बेलन हांचोय जल्माचो दीस तांचे खातीर मागुया. जायत्यांनी आपली खातीर मागूंक लायलां. खरीत भशेन हे पिडे खातीर जायते चड पिरीग आसा ते कोरोना हे पिडेन पडून ICUन थोडे आसात, थोडे पिडा लागू जाल्या मागूंक लायलां. थोडे बरे जाल्यात, मागलेले हांगासर भायर सरल्यात, तांणी दिन वाचलां. खरीत भशेन दोतोरांनी हे पिडेवंतां खातीर बाबा तांणी आमचे खातीर आपणा खातीर मागूंक लायलां. तांकांय पिडा थोड्यांक लागू जाल्ली आसा वैजागोती करून GMC आनी हेर त्याय दोतोरां खातीर मागुया. आनी तशेंच एक ऑस्ट्रेलियाचे वस्तुरी तिका फाल्यां प्रेस अड्ड्यान तिच्या एक ऊंट आयिल्लें आसा, त्या खातीर चॅकअपाक वचपाची आसा, मागूंक लायता. तशेंच हेरांनी जायती आपल्यो गरजो त्या नांवान सांगल्यान तांचे खातीर खरीत भशेन भाग्यवंत आंतोनी फुडें घालून मागुया. बापाचे आनीक पुताचे आनीक पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सवेही आसो. तुमचे सवेही आसो. बोगाळ भाव भयणीनो, आमचो दोनी जावन आसा रोसनार देव. ताचो हो संवसार स्वर्ग प्रितूम ताची आनी आमी ह्या संवसारांत आसाव ते ताचे कारभारी कशे, इंग्लीश भाशेन स्टिवर्ड्स. आप आमची जबाबदारी कितें दिवन आमकां ती लाडल्या ती आमी बरे भाशेन करूंक आयज उलो करता. आनी हे बरे भाशेन आमची जबाबदारी करून आमचो फोकस, आमचो गोल, आमचो ध्येय ह्या देवाचेर आनी स्वर्गीच्या राजाचेर दवरून ह्या राजान भितर सरूंक जेजू आयज आमकां उलो करता. ह्याच देवाचेर पात येवन ह्याच देवाचो हात धरून आमी एका दिसा ताच्या राजान पुता बराबर स्वर्गीच्या आवय सांगाता सासणाक आसूं ह्या मिसांतल्यान खरीत भशेन मागुया. आनी की पवित्र मिसाची भेट सगल्यांक आमकां फायद्याची जावं. आमच्या पातकांचो उगडास करुया. जायते फावट आमच्या जिवितान आमी कारभारी कशे जियोंक ना, आमी बॉस कशे ह्या संवसारान जियेल्या. आमची सुबेरबाय आमी करून आमी एकामेकाक किकोंत केल्यात, एकामेकाक आमी तोडून उडयल्यात, एकामेकाक सकला घातल्यात, एकामेकाचेर जबरदस्ती केल्या. आनी हे भशेन आमी बेजबाबदारीचे कशे जाल्या एकामेका सोबी देवा सोबी या आनी हेर चुकीचें बोक्षणें मागुया. हांव पातकी सर्वपदेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार मारयेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव न्हू मोशे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sumia kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, Krista kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku, sumia kakutku. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसो नासलेली व्हडली देणी तुवें तयार केल्याय. सगळ्या वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान भेटय आनी हे परी आमची आशे व्हरती तुवें बासायलेली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राज्यवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेली वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार सादलें. मनशाच्या पुता तिराच्या कुंवराक सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तुजें काळीज गर्वान भरोवन तुवें म्हणलें, हांव एक देव. दर्या सागरा मदें देवाचे सोदरेर हांव बसलां. जरी तूं मनीस आनी देव न्हय तरी तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. तूं खरेपणी दानियेलाहून अदीक जाणार. तुजे इतलो आनीक जाणार ना. तुजे जाणबायेन आनी गिन्यानान तुवें जायती गिरेस्तकाय एकठायले. तुज्या तेव्यांनी तुवें भांगाराची आनी रुपयाची रास केल्याय. तुजे एकमतीन वेपार धंदो करून तुजी गिरेस्तकाय तुवें वाडयल्याय आनी एक गिरेस्तकायेक लागून तुजें काळीज अदीकूच गर्वान फुल्लां. देखून सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तूं आपूण देव सारको म्हूण समजताय तर हांव तुजेर पोरक्या लोकांक धाडटां. अशी निश्ठूर आसात त्या राष्ट्रांच्या लोकांक तुजे उत्तम जाणबायेचेर ते तलवार उखलतले आनी तुजे वैभव बोश्टायतले. ते तुका एके कोणींत उडयतले आनी दर्या सागरा मदें तूं जबरदस्तेच्या मोरलान मरतलोय. तरी तुजो जीव काडटल्या मुखार हांव एक देव अशें तूं म्हणटलोय. ना, तूं देव न्हय, बेश्टो मनीस तूं. तुज्या कुण्याच्या चोपक्यांत सांपडलोलो. सुनोत करूंक नासलेल्या भाशेन पोरक्याच्या हातांनी तूं मरतलोय. उलयता तो हांव, सांगता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर हें. देवाचे बडो उपकार.
हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. म्हणुया, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांवें अशें म्हणलें, तांची हांव पूट करतलों. मनशा मदलो तांचो उगडास हांव निगूत काडून उडयतो. पूण दुस्मान मागीर गोरवान आपली तोकली वयर काडटलो आसलो. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तांचे दुस्मान फसोवनाये. आमच्या बोळान जोईत वेले. सर्वेस्पराचे हातूंत कांयच ना अशें ताणें म्हणचें न्हय. तांचे राष्ट्र मोटवे दिश्टीचें, निर्बुदीची जाणवाय नासलोलें. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. एकलो मनीस 1000 जाणांक कसो म्हूण धांवडायतलो आसलो आनी दोगूच जाण कशे म्हूण 10,000चे पाटापाटी लागतले आसले. पूण तांच्या कोडपान तांकां विकून दिली. सर्वेस्परान तांकां सोडून दिली. देखूनच अशें जालें. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. लागींच पावला तांचो भोस्म करचो दीस. तांचे निर्मण घडघडीत येता. कारण सर्वेस्पोर आपले पोजेक लीत करून दितलो. आपल्या चाकरांची तो दया करूंक वेता. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. उद्गार. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sui. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sui. Ucordonia și casa, Givum tu já podaci outra. Ucordonia am și casa, Givum tu já podaci outra. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sui. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आ देवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांव तुमकां खरें सांगतां, गिरेस्त मनशाक सर्गेच्या राज्यांत भितर सरूंक कठीण जातली. वय, आनीक एक सांगतां, गिरेस्त मनशाक सर्गेच्या राज्यांत भितर सरचे परस एका उंटाक सुबयेच्या बिड्ड्यांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. हें आयकून शीस थटाकले. तांणी म्हळें, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळत? जेजून तांचेर नदर मारून म्हळें, मनशां लागीं तें जायना, पूण देवा लागीं सगलें जाता. तेन्ना पेद्रू उलयलो. ताणें जेजूक म्हळें, पळय, आमी सगलें सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला, तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, नव्या संवसारांत म्हळ्यार सर्गेच्या राज्यांत मनशाचो पूत आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 सिंहासनाचेर बसतल्यात आनी इस्रायलाच्या 12 कुळांचेर अधिकार चलयतल्यात. आनी जाणें म्हज्या नांवा खातीर घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां बाटां सांडल्यान तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाचें जिवीत ताचें दायज जातलें.
7 जाणां पयलीं आसात ती निमाणी जातलीं आनी निमाणी ती पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शिव पडतो महान Wakani tuka Krista. बोगाळ भावपणी न्हू हेनरी फोर्ड हो अमेरिकेचो तशेंच संवसारांतलो एक नांव वस्तो उद्योगपती जावन गेलो. ताच्या नांवाची गाडी फोर्ड ही गाडी आमी जायत्यांनी आयकल्या व पयली आसतली पेजाद गाडी. ते कंपनीचो दोनी मालक हे गाडयेचो तो 1947 वर्सा तो सोंपलो. संवसारांतलो एक महान गिरेस्त मनीस आनी तो जालो पयलो उद्योगपती इंडस्ट्रियलिस्ट. ही बिकेम फर्स्ट इंडस्ट्रियलिस्ट who pioneered the mass production of vehicles, automobiles, cars. पयलेच फावट इतल्यो लाखांनी गाडयो तयार करपी आनी मान जोडपी संवसारांतलो तो जावन गेलो. लाजिस्के नाल्यार थोडेच कोण कोत्ताले धाकटी बिजनेसां. ताणें एक वाट दाखयली उगडली व्हडलें बिजनेस करपाक. मास प्रोडक्शन ऑफ ऑटोमोबायल्स, कार्स, गाडयांची. आनी नांव वस्ती ताची गाडी आख्ख्या संवसाराक फामाद आयज लेगून एके भशेन पेजाद गाडी. दुसरें ताणें आनीक एक पावल मारलें. इतली पेजाद गाडी न्हय फकत व्हडल्या पॉश मनशांक गिरेस्तांकूच घेवन भोंवपाक. ताचें बरेंपण, ताचो लाव, ताचो फायदो साद्या मनशांक, सुमाराच्या मनशांकूय जावचो. कित्याक पेजाद गाडी. आनी अदी करून आपल्या कामदारांक, वर्कर्स, इतले लाखा हजारांनी आपले ते कामदार आसात आपले कंपनीन रात दीस वावुरतात, पटतिडकीन वावुरतात. तांकांय तांचे लागीं एक एक गाडी आसची ते तयार करतात म्हणून तांकांय तो फायदो जावचो, लाभ जावचो ही गाडयेचो. हेंय ताणें चिंतून तांचे खातीर एक उण्या प्रायसाची, उण्या म्हळ्यार चिलबेश्टी सादी न्हय, फॉस्क कशें न्हय, त्याच दर्जाची पूण प्रायस उणो. He also introduced the first ever low-priced car, for it was his dream that every one of his workers should be able to afford to buy the cars they produced. जे ते तयार करतात आपले कंपनीन, आपले फॅक्टरीन ह्यो गाडयो तांकांय चलोवपाचो. एकल्याक एक इच्छा आसा ती तांची पुरी जावची. ह्या खातीर बजेट आपलें सकयल दवरलें, लो प्रायस. आनी ताचो फायदो सगल्यांक एके भाशेन, सामान्य मनशाक लेगून, कॉमन मॅन तांकांय करून एके भाशेन दिलो. पेजाद गाडी ती. आनी आतां व्हडलो नांव वस्तो मनीस हो संवसारांत एक बरी वाट दाखयल्लो बिजनेसान. ताचो बर्थडे आसलो, 75th बर्थडे ताचो. 75 वर्सां ताची बर्थडे जाल्ली. आनी त्या समयार व्हडले व्हडले मनीस पत्रकार येवन ताची मुलाखत घेवंक लागले. टेल अस द सिक्रेट ऑफ युअर सक्सेसफूल करियर. तूं इतलो वयर सरला, इतली ह्या बिजनेसान तुज्या ही भरभराट जाली, ताचें आमकां कितें सिक्रेट तुजो सांग, सिक्रेट. आनी तेन्ना हो मनीस, येदो व्हडलो मनीस, चिंतप सादें, जेवप सादें, ताणें 2 उतरांनी आपली मुलाखत सोंपयली. व्हडलें भाशण केलें. हांव असो आसलो, मागीर हें जालें, तें स्टेप घेतलें, आनी कितें कांय ना. ताणें 3 वस्तूच सांगल्यो. तो म्हणटा पयले सुवातेर सिक्रेट म्हणटा तो आपलो सक्सेसफूल जावपाक जिवितान आय नेवर ओवर ईट. हें पयलो पॉयंट. आय नेवर ओवर ईट. सुमारा भायर गरजे भायर हांव कितें खायना. आय नेवर वरी टू मच. दुसरे सुवातेर आय नेवर वरी टू मच. चड दास्ती घेवन हांव जेयना. तिसरे सुवातेर ताणें सांगलें, वॉट एवर आय डू माय बेस्ट. आय नो वॉट एवर हॅपन्स टू मी इट इज फॉर माय गूड.
आय ट्रस्ट इन द लॉर्ड. येदो व्हडलो मनीस ही साद्या उतरांनी सिंपल आन्सर ह्या पोतार पावपाक सादे जाबाब. आय नेवर ओवर इट. ताच्यान जायतें फलकी जिवीत जिवं येतालें. व्हडलें लिसांव तातूंत आसा. ओवर इट म्हळ्यार सुमारा भायर खाव, गोरचे भायर खावप म्हळ्यार तूं दुसऱ्याक उपाशी दवरताय, तूं खाताय ताचें, तूं दुसऱ्याचें चिंतिनाय. यू बिकम सेल्फीश. आय नेवर वरी टू मच. काय बरी उतरां. हांव केन्नाच व्हडलें दास्ती घेवन जियेना. दास्ती घेवन जियेल्लो मनीस फाल्यांचोय दिसाचो पिड्ड्यारूच. आयचोय दीस पिड्ड्यार दास्तीन जियेता. फाल्यां कशें जातलें रातीक न्हिदूय पडना. परवांय ताका मागीर न्हिदूच ना आनी जिविताचो दिसूच पिड्ड्यार. दास्तीन जिया. जेजून लेगून सांगलां दास्ती काडी नाका. वाऱ्या वयल्या सुकण्यांक फुलांक पळयात, देवाची दिश्टांचेर आसा. देवाचेर पातयेवन जियात, तेन्ना ती दास्ती आसची ना. तें तो सांगता. कितें काम कोत्ताय तें ध्यान मन लावन कर. बेश्टें अर्दें पाड काम करूं नाकाय, सारकें कर. आनी कितेंय वायट बरें जाता तें बऱ्याक म्हूण मानून घे. वॉट एवर हॅपन्स टू यू, एक्सेप्ट इट. इट इज फॉर युअर गूड. आय ट्रस्ट इन द लॉर्ड. ही ताची उतरां. वॉट एवर हॅपन्स टू मी, इट इज फॉर माय गूड. आय ट्रस्ट इन द लॉर्ड. कितें कोत्ता तें हांव ध्यान मन घालून करता. काय बरी उतरां. असले मनीस आयज इतल्या उंच पदार पावलेले, देवाचो हात घेवन चलतात. देवाच्या सांगातान देवाक आपल्या बिझनेसान को पार्टनर केला म्हूण सांगपी भोव थोडे. इट इज व्हेरी रेअर फॉर समवन विथ मनी ऑर पावर टू स्टे हंबल and recognize his or her total dependence on God. दुडवांकार आसा, व्हडल्या पदार पावला, तो पूर्ण देवाचेर विश्वास दवरून जियोवप म्हळ्यार मनीस मेळप भोव कठीण. आनी तो हेनरी फोर्ड येदो व्हडलो नांव आसतो, संवसारान नांव जोडलेलो हो मनीस सांगूंक पावलो. हांवें कितें केलां तें देवाच्या सांगातान. हें हांवें केलां, हें केलें तें केलें म्हूण आपणाक क्रेडीट घेयना. सेल्फ मेड सक्सेस म्हणटा ते भशेन जायते जाण आसात संवसारांत. ते म्हणटात हांवें हें केलें तें केलें, हें स्टेप घेतलें तें घेतलें, देव बेव कोण. सेल्फ मेड म्हणटा. हो मनीस म्हणटा आय ट्रस्ट इन द लॉर्ड. देवाचो सांगात घेवन हांव चलतां. आनी जो मनीस देवाच्या सांगातान चलता, he receives enormous blessings of God. ते ह्या मनशान घेतले. देवाचो सांगात घेवन चलता, आपलें क्रेडीट आपणेंच केलां म्हणना, देवाक बरोबर घेवन आसा, तो भरपूर देवाचो आशिर्वाद घेवन ताका मेळटा. आनी तेंच ह्या मनशाक हेनरी फोर्ड हाका मेळ्ळें, देवाच्या सांगातान चलता. सादो मनीस आपल्या कामदारांकूय ताणें कुशालकाय केली, तांचेंय ताणें बरेपण चिंतलें. गोरवाक आपल्या जिवितान जागो दिलो ना, देवाक जागो, देवाक पयलो. आय ट्रस्ट इन द लॉर्ड. जेन्ना गोरव जिवितान भितर सोदता तेन्ना देव त्या जिवितांतलो भायर पडटा. देव आसना. देवाक आनी गोरवाक पडना आमी म्हणटा. मनीस जेन्ना मातसो वयर सरलो, बिझनेसान, सर्विसेन प्रमोशन मेळ्ळें म्हणटकूच मनीस जायते फावट गोरवान भरता. आनी आमचे मदें ही अवगूण आसा. गोरव मागीर वयर तकली काडटा, देव मागीर आसना. देव जागो घेयना, गोरव घेता. आनी जेन्ना गोरव आमच्या जिवितान जागो घेता तेन्ना मागीर तकले कितें कितें आमचें जिवीत जाता. कांयचें काय उलोवप, कांयचें काय सांगप, कांयचें काय वागप, कांयचें काय कितें कितें करप. एकलो आपल्या इश्टाची खबर सांगतालो. आमी म्हणटा एक ग्रूप मी खंय तरी वयताले, पयणार आसलेले, ट्रेनीन आसले, आनी हो आमचो इश्ट एकलो कॉप घेवन आयिल्लो, विस्की आनी ब्रँडी, आनी मदें मदें घेतालो म्हण. आनी मागीर ते घेता घेता तेजी चडली नशा हाडली.
कितेंय उलोवंक लागलो कित्याक पियेलो म्हणटा मागीर तुजो सेरेबेल्लम हालता मागीर तुजो कंट्रोल वयता. तो इतलो सैराणा भायर कसो पडलो म्हणटा हालोंक लागलो सगलो. टॉयलेटीन वयचे सुवातेर तो म्हणटा धोब्याचें दार उक्तें करून भायर पडपाचो सैराणार. मागीर ओडून हाडलो बसयलो विचारलें आनी तो म्हणून विचित्र भासूच उलोवंक लागलो कितेंय उलोवंक लागलो. माय मायंड इज नॉट ओके बॉडी ओके मायंड इज ओके बॉडी इज नॉट ओके म्हणटा. बॉडी डजंट सपोर्ट नो सपोर्ट फ्रॉम बॉडी हेड इज गिरगिरींग असली म्हणटा विचित्र भास खंय राहणार ना. ते भाशेन गर्व ती कीक गोरवाची तेच भाशेन सेम. कितें उलयता कितें कोत्ताय खबर ना. जायते फावट आमचे व्हडले फुडारी आसात ते कितें उलयतात आयज एक उलयलें सांजे दुसरें परवां तिसरें कितें कोत्तात खबर ना. कित्याक ते मिजाज चडल्या लोकांक किकोंत करप घरा भायल्यान आपल्या ऑफिसा भायल्यान वरांची वरां हाडून पातेशीर करप दोन उतरांनी पयस करप तोडून उलोवप हें चलता. मागीर नो सपोर्ट फ्रॉम बॉडी म्हणटा ते भाशेन. मायंड ओके तांचो मायंड ओके आसोन बॉडी सारकी आसता तकली सारकी जाग्यार आसा असलें गौरव चडलें म्हणटकूच. हे खातीर आयचें पयलें वाचप आमकां बरो संदेश दिता. कीर ह्या राज्याचो राजाक दोनीदेव एजेकियाल प्रवाद्याक सांगता त्या राजान ताचेशी वच आनी ताका सांग तिराच्या कुंवराक सांग सर्वेश्वर देव अशें सांगता तुजें काळीज गोरवान बरोवन तुवें म्हणलें हांव एक देव दर्या सागरा मदें हांव बसलां. तूं खरेपणी दानियेला लावून कोण व्हडलो न्हय तो तुका गिरेस्तकाय तुवें एकठांय लाय ती हांवें दिल्या. तुजें काळीज अदेकूच गोरवान फुल्लां एक गिरेस्तकायेक आनी तुज्या हाका लागून तर देव आतां अशें सांगता तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय तर हांव तुजेर पोरक्या लोकांक धाडटा आनी अती निश्ठूर आसात त्या राष्ट्रांच्या लोकांक तुजे ते उत्तम जाणवायेचेर ते तलवार उखलतले. तूं देव जावंक सोदूं नाकाय तूं उडो नाकाय. सांत पावलोय उडटालो जेजूक क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवंक भायर सरलेलो गड्यार बसलेलो जेजून ताका उडयलो आपटिलो दपटिलो थापटिलो तेन्ना तो सैराणार आयलो सायबा कोण तूं. सावलू सावलू जेजू म्हणटा हांव ताळो ताणें आयकलो. व्हडलो घोडेस्वार पयलेच फावट गोड्यार बसूंक ना उडटालो. आपली फिलॉसॉफी आपली जाणवाय लोकांक सांगता जेजू बेजू कोण ना ताची शिकवण कांय ना आनी असली जेजूची शिकवण पाळटल्यांक स्वता येतालो ते आमी जाणवताय. आपटिल्या उपरांत कोण सायबा सैराणार आयलो उडटा ताका देव खाला मारता. आमकां हो सांत पावलो आमकां सांगता कोरिंथकारांक बरोवन आमकां 4थ्या वेसोरान 7वे वडीन सांगता हू मेड यू सुपिरियर टू अदर्स डिडंट गॉड गिव यू एवरीथींग यू हॅव वेल देन हाऊ कॅन यू बोस्ट एज इफ वॉट यू हॅव वर नॉट अ गिफ्ट. हें तुका दिलां तें सगलें दान. तूं कसो आपूण सुपिरियर तुज्यान कशी बोडाय मारूंक जाता. सांत पावलोची उतरां कोरिंथकारांक बरोवन पयले चिटीन 4थ्या वेसोरान 7वे वडीन हें सांगता हू मेड यू सुपिरियर टू अदर्स डिडंट गॉड गिव यू एवरीथींग यू हॅव. जेलें सगलें आसा तें देवान दिवंक ना देन हाऊ कॅन यू बोस्ट तुज्यान कशी बोडाय मारूं येता एज इफ यू हॅव वॉट यू हॅव वर नॉट अ गिफ्ट. इट इज अ गिफ्ट. सांत पावलो सांगलें कोण बोडाय करूंक सोदता ताणें जेजू लागींच करची ही ताची उतरां. सैराणार आयलो तिराच्या राजाक दोनी देव वो निर्णय दिन हो हुकूम दिवन धाडटा हें तुका घडटें तूं मरपाचो आसा. तुज्या दुस्मान तुजेर हल्लो करून तुजें हें सगळें काबार आनी जा बाबान आमी म्हटलां मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. गर्विश्ट मनशांचें आमी आयकलां तांचे निर्णय तांचें राष्ट्र मोटवे दिश्टीचें निर्बुधी जाणवाय नासलेलें.
आयज आमचे फुडारी जायते फावट कितें निर्णय घेतात ते असले की देव ना थंयसर तांकां देवाचें थंय पात्य ना कितें आपली बडाय ते दाखयतात. ह्या खातीर आमचो व्हडलो कायदो तांची फकत टिका करून तांचे खातीर मागूंक आमी जायते फावट तांची टिका करून तांची फकाणां करता. टिका करून कोण सारको जायना तांचे खातीर अदीक आमची मागणी चालू दवरूं. हे सोयराणार येवं कितें डिसिजन घेता आनी कितें करता वाय राजा तेंच कर. पूण देव म्हणटालो त्या काळार दोनी देव राजांक पयले निटायर हाडटालो. कित्याक राजा कोत्ता तशें परजा कोत्ताली. मराठी भाशेन एक म्हणणी आसा, राजा बोले दळ हाले. राजा उलयता ते भाशेन परजा करता. राजाक देव ना, परजेकूय देव ना. फातराक राजा सांगता देव, ते फातराकूय देव नमस्कार करता. गाडवाक नमस्कार करल्या तो देव राजा सांगता ताणें करूंक जाय. राजाक नमस्कार कर ताणें करूंक जाय. राजा तर असो वागलो जाल्यार परजा मागीर तरी. यथा राजा तथा प्रजा मराठी भाशेन दुसरी म्हण. जसो राजा तशी परजा. राजा बोले दळ हाले. राजा उलयता तशी परजा. त्या खातीर ताची डायरेक्ट धाडटा. राजा चुकलो, वाट चुकलो, फुडारी वाट चुकलो, परजा घुसपता. आयज देव आमकां खंयच्या राजाशीन हो हुकूम दिवन धाडटा आमकां सगळ्या आवय बापायक. आवय बापूय जावन आसात फुडारी कशे आपल्या भुरग्यांचे. आमच्या भुरग्यांक आमी कितें कसलें मार्गदर्शन दिता? मनी इज एवरीथींग, वेल्थ इज एवरीथींग, एड्युकेशन इज एवरीथींग. देवाची ओळख आमी दिता. देव आसा म्हणून ह्या भुरग्यांक आमच्या मनान ल्हान आसतना घालता, ल्हानूच थावन. न्हिदोन उठल्या उपरांत ह्या भुरग्याक देवाक उलो करूंक वरा तरेशीन आमी उबें करता. हें आमी करूंक गरज. हें आमचें काम. देवान तुज्या हातान भुरगें दिल्यान जाल्यार हें पयलें ताका शिकय. उठयलो ताका, सकाळचो नास्तो दिलो, न्हेसयलो, इस्कॉलाक धाडलो. तो फाल्यां भुरगो जातलो. खंय आहा देव? मागीर देवाची खबर. देव खंय आहा? कोण देव? तुवें सांगोकूच नाय. जिवीत म्हळ्यार सकाळीं उठपाचें, तोंड धुवपाचें, न्हेसपाचें, इस्कॉलाक वचपाचें. आमच्या इस्कॉलांनी आमी भुरग्यांक धाडटा. ह्या इस्कॉलांतलें शिक्षण व्हडल्या व्हडल्या इस्कॉलांनी घालता. डज दॅट एड्युकेशन कॉरस्पॉन्ड टू द व्हॅल्यूज ऑफ जीसस? जेजूच्या मुल्यां प्रमाणे, शिकवणे प्रमाणे तें ताळमेळ पडटा? वो एके सायडींतलें शिक्षण तें. तें कोत्ता जाल्यार ह्या राजाक आमी देवान हें केलें, तीच शिकवण आमकां खरसाणीन दिता. फकत देव देव पयशे वो एड्युकेशन म्हळ्यार देव. आनी भुरग्यांक मागीर आमचो संवसार मागीर असोच बाजार येता. कोण एकलो व्हडले इस्केम केल्या उपरांत कांय वर्सां फाटीं एकलो व्हडलो मंत्री व्हडलो घोटाळो केल्लो, व्हडले इस्केम, क्रोर्स ऑफ रुपीज. तो म्हणूंक लागलो, पैसा खुदा तो नहीं मगर खुदा से कम भी नहीं. पैसा खुदा से कम नहीं, खुदा नहीं. पैसा खुदा तो नहीं मगर खुदा से कम भी नहीं. पयशे म्हळ्यार दुडू म्हळ्यार वो गिरेस्त म्हळ्यार देव न्हय, पूण देवा परस कमी न्हय, म्हळ्यार इक्वल टू गॉड. जेजू सांगता देवाचो आनी दुडवाचो संवसाराचो आमच्यान एक सारको मोग करूंक जायना. आनी आमकां दुसरे समूर्तीच्या पुस्तकान आमकां हीच दुनिया देवाची एक शिकवण आसा ती म्हळ्यार 6वो आवेसवर ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 6 verse 5. Israel, remember this, the Lord and the Lord alone is your God. तुजो देव सर्वेश्वर एकलोच. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul and with all your strength. Never forget these commands and I am giving you today. एकलोच देव आसा, ताचोच मोग, ताचो. हें आमी भुरग्यांच्या मनान आयज शुभवर्तमानान जेजू म्हणटा, चुरचुत्ता. गिरेस्त मनशाक स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक कठीण जातलें.
परायेचीं उतरां कित्याक घडलेलें त्या आदीं एकलो तोरणाटो जेजूशी येवन कितें करचें स्वर्गा राज्यांत म्हणून सांगूंक लागलो. जेजून ताका सांगलें हें कर, तुजे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसा ती दी आनी दुबड्यांक दुसऱ्यांक बरें कर. तें ताका मानून घेवपाक खूब अवघड जाली. ह्याच खातीर जेजू हीं उतरां म्हणटा. गिरेस्तांचेर कोणाचेर शीण करिना. जायते जेजूच्या काळार गिरेसांतले जाकेव आसलो, तारण जोडूंक पावलो. आरे मातियाचो जुजे आसलोलो, तोय जेजूचो पाटलाव करूंक पावलो. निकोदेमूस जेजूचो पाटलाव करूंक पावलो. आनी हें जायतें गिरेस्त तांणी देव गिरेस्तकायेक केली. आमच्या भुरग्यांक आमी ही खरी मार्गदर्शन आमी दाखोवया. आदल्या काळार आमच्या इंडियेक आमच्या भारतीय संस्कृतीन 4 आश्रम म्हणातले हिस्ट्रीन आमी शिकताले. 5वे 6वेक कितें तें आसलें. पयलो आश्रम जावन आसा ब्रह्मचर्य आश्रम. म्हळ्यार 25 वर्सां जिविताची एका गुरूचे सुवातीन भुरग्यांक करताले. गुरू थंय शिकवण दितालो. सगळ्या वाटांतले संवसारी अवत्मीक शिक्षण थंय मेळटालें. ब्रह्मचर्य आश्रम 7 वर्सां जातच गिन्यानान येतोच थंय धाडो. मागीर फुडलीं 30-35 वर्सां गृहस्थ आश्रम म्हणून आसलो. म्हळ्यार तूं आतां घरा वच, तुजें शिक्षण जालें, घरा वच, तुजो संवसार कर, बरोबर समाजाचें बरें कर. मागीर 3रो आश्रम, 3रो पावडो वानप्रस्थ आश्रम. म्हळ्यार फक्त तूं गुरूच्या आश्रमान वच आनी तुवें जी जाणवाय मेळयल्या, तुवें स्किल्स कितें मेळयल्या ते हांगासर 25-30 वर्सांचे भुरगे आसात, शिकतात, तांकां ती दी. ते फाल्यां आतां गांवांत घरांनी वयतले, आपल्या संवसारांत तें करूंक. आनी निमाणो पावडो म्हणटात तो संन्यास आश्रम. फकत देव पिराय जाली तुजी. म्हणजे 25 वर्सां पयलीं ब्रह्मचर्य, बरें शिक्षण घेवप सगळ्या वाटांनी, ऑल रावंड एड्युकेशन. मागीर तुजें तें शिकलाय तें जिवितान घाल घरा आनी समाजान. फुडलीं 30 वर्सां 60 वर्सां जायसर मागीर परतो वानप्रस्थ आश्रम. 60 70 75 थंयसर तूं हेल्प करूं त्या आश्रमांत. भुरग्यांक ट्रेनींग दी, तुजी कितें जाणवाय मेळयल्या ती घेवन मरो नाकाय. आनी मागीर फकत देवाच्या सांगात घेवन सर्गीच्या देवाक मेळटलो तूं. हें असलें जिवीत बरे भाशेन वांटलेलें आमच्या जिविताचे पात. हे आयज सगळे आश्रम गेल्यात आनी 2 आश्रम आयज आमी भितर हाडल्यात. ते म्हळ्यार अनाथ आश्रम आनी वृद्ध आश्रम. ऑर्फनेज आनी ओल्ड एज हे गेले सगळे. भुरजेचे ते सगळें गेलें आनी हे आयज आयले. कित्याक शिक्षण, रेस्पेद, मान कोणाक आयज ही दिशा आमी चुकल्या जाल्यार, चुकोन गेल्या आनी भुरग्यांकूय तेच दिशेन व्हेल्या जाल्यार आमच्या भुरग्यांक सारक्या मार्गार हाडुया. देव परतो देवाचो सांगात घेवन जेवया. कितलेय उंच पावूंक आमचें गर्भ मिजास वयर सरपाक दिना जावं. आमी भुरग्यांकूय शिकोवया देवाच्या सांगातान. जसो तो हेनरी फोर्ड इतल्या उंच पदार पावलो, ल्हान जालो, तसलें जिवीत जिवन एका दिसा हेंच देवाचें आपल्या पुतान वरवीं तयार केल्लें देवाचें राज भोगूंक आनी त्याच्या राजान वयले जागे मेळोवंक आमी शिकूंक आमी सांतल्यान मागुया. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C30 पेज नंबर 41. Rube bangar makinai, aku संसार तुझो सायबा. आमची काळजा तुका जाय, कुशीन भोपून दिताव तुका. आमची काळजा उबारता, तुझ्या मोगाक आवडेता. आमची काळजा उबारता, तुझ्या मोगाक आवडेता. म्हज्या भावभयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी वयली
आमच्या नाके पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पोर मारून घेऊ. प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचें मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत बेता. तुवें दिलां तें तुकाच पेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. आमची काहळचा उपहार होया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वोद्वेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतांव. जिव्या बाबाळतान ताचें पुनर्जीवनपण बरगडटांव. धीर परवाशान ताच्या मोहिमे हो देण्याक गोत्रेकतांव. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, povit, povit. Dolbaranso sorvespor tu. Sorgani संसार बोल्यात तुझ्या O sorgi tuka soy sorvesporace navin yetata soy sorgi tuka soy tuka soy बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशीन कोश्ट मरण सोंसोकवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो हुंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां. देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आयची मिसाची भेट भेटयतल्यांची, ही मिसाची भेट पडयतल्यांची आनी कितें भाशेन ह्या पिडेन कोवीड-19 हे पिडेन कश्टवतल्यांची
दया कर म्हूण मागता हांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवाद धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. 4 आश्रम आज ब्रह्मचार्य, गृहस्था, वानप्रस्था आणि संन्यासा हे आश्रमाची बरी ती मांडावळ जर आमी पाडलेली जाल्यार आयज संवसारांतूच हो स्वर्ग आसतलो आसलो आनी स्वर्गा राज्यान पयल्या जाग्यार म्हजें हें म्हजें तूं म्हजें करून झगडचें नासलें हांव. गिरेस्तकाय म्हजी तेचे फाटल्यान धांवचें नासलें हांव. निमाणे दीस देवा सांगाता संवसारान बरें करून सारपाचें. असलेंच आमचें जिवीत ते दिशेन व्हरूंक आमकां एका दिसा हेच देवाच्या राज्यान पावूंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासुर वायटांतली आमकां निभार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो आशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उद्धारकाक मुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. आपलें राज देवाचें राज दिश्टी मुखार दवरून जियेतल्यांक हें राज फावो जातलें म्हूण सांगतलो देवाचो पुतवो. ताच्याच उतरांचेर विस्वास ठेवून जियोंक आपयली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतप्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिलो कोट सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
सर्वेश्वराच्या काळजांत मेळटा काकूत आनी तारण दिवपी भरपूर मोग. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, ह्या ख्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाहाडटाव. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां जावंक आमी पावू. हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसो. सर्वपगीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन एका दिसा सुर्गीचें राज जोडूंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सातांतून सांतांतो पोक्ता मोदें भोगता मोदे भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा आनी त्या बोफाळा उलोवपाच्या त्या लोपांच्या मोगा पासत बोका पासो जो तुवें तुवें देवाचो केलोय. देवाचो केलो त्या त्या तुझ्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत शेगुणा पासो आनी सावरो नासलेल्या नासलेल्या मोगा पासत बोका पासो जो पेल्या सोबे सोपेल्या सोबे तुवें दाखयलोय. दाखयलोय. फावो जालें पावसाले तुका तुका तें ते देणे देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री करचें लागरी करचे ह्या संवसारांत या संसारात आसतना आसतना ज्या पोरी शापोरी आनी कोणूच भोगताक आणि कोणूच भोगता दिलें ना. दिले ना तुज्या उतराकूच तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडत मिलाग्री आनी करो तूं स्वताच आणि तू सदांच आयतो आसलोय. आयतो असलोय उचारूंक उच्चारूंक तें ते उतर उतर गरजेवंतांचें गोरजेवंतांचे मागणें आयकूंक मागणे ऐकून उपोत्र्यांक उपद्र्याक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासांची मागणी मागणी तुजें सोबें तुझे सवे केन्नाच केन्नाच निर्फोळ जाली ना. निर्फळ जाली ना पिडेवंतांक तूं पिडेवंता भलायकी तू दितालोय. भलायकी दितालो सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो परत्यो वस्तू मेळत. परत्यो मेळो दुकान दुकान चडफडटलें सोबें चडफडटल्या तुजें सोबे काळीज तुझे काळी चुरचुरतालें. चुरचुरताले दुखवलोल्या दुखावलेल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी आयकून मागणी ऐकून मेलेल्यांक पर्यान मेलेल्यांक पर्याय तुवें जिवे केले. शिवे केले ह्या संवसारांत या संसारात आसतना आसतना तुज्यान तुझ्या कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली भायर रावून भायरावून पातोक पातो पेल्याचें तूक पेल्याचे आनी कोनिश्टाय पळोवन आणि कनिष्ठाय ताका पळोवन आदार दिल्या बगर ताका आदार दिल्या तुझ्यान बगर तुझ्यान रावनेचो रावणेचो आसले. असले ही रावोन दिरावून ह्या नियाळांनी या नियाळांनी आनी तुजें मागणें आणि तुझ्या मागणे देवाताय देवाताय भोवूच बहुच फळादीक फळा दे म्हूण जाणा जावन कोण साडा हांव दिमेर पडलां. मेर तुज्या पडल्या इमाजी मुखार तुझे माझी आनी मुखार सगळ्या विश्वासान आणि सगळ्या म्हज्या विश्वासात काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता. प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका हो जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज. गरज. ह्या वेळार आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां हांव मागता ची वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं. म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पर्यान लागरीची पर्याय गरज पडली जाल्यार गरज पडली तरूय जाल्यार तुजेर तरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाही तो ओळखलो नाही तू तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो दोनी जो ह्या संवसारांत जो ह्या संसारात आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुझ्या एकाच वडांतल्यो वड वडांतल्यो मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालो. हे भोव मोवाळा हे भोव आनी मोगाळा मोगाळा भोगता आणि मोगाळा भोगता सांतांतून सांतांतून तुजें काळीज तुझे काळीज सदांच सदांच दयाळ दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचे आणि चुरचुऱ्यांचे जावन आसले. जावन आसले. तर त्याच दयाळपणान त्याच आनी दयाळपणान चुरचुऱ्यांनी आणि चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळू तुझे वेगेन खेळू तुजे एकूच तुझे एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळू फळ मेळू उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर आनी मोशें किर
किरकोळ आणि म्हजे आणि किरकोळ दिनवाशी काळी आणि दिनवाशी काळी सदांच तुझ्या सदांच तुझ्या उपकारान उपकारान रावतेले रावतले. आमेन. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्यात ना पवित्र जावं तुझ्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टालनेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान निवार. बरे कृपेन बोलवले सर्वेश्वर येता वस्त्र्यामध्ये तू सुद्धा यांचो पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेत आनी राज वट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी सात हातोनीचे बिनवडेन चड पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Santanton Bóg tu lispółaco zakalundak Bóg padułaco Santus ogniacia purbaico Bóg dołąco Sant Antoni Santus ogniacia purbaico Bóg